केतन बाब, कसो जालो प्रचार आनी कशें जाली ओवरऑल तुमची कॅम्पेनिंग? प्रचार खूप बरो जालो, कॅम्पेनिंग खूप बरें जालें, चड बरें जालें म्हणून म्हाका दिसता काल तें बंद पडलें. ओके, आज खंय तरी एक राजेश वेरेकार जो तुमचो आसा, आनी राजेश वेरेकारान 2027 दिसाची तिकेट जी आसा ही क्लेम केल्या. पार्टीन जर तिकेट दिली आसत जाल्यार तो 27 इलेक्शन जे आसा हे तो लढतलो आनी तो क्लेम करता म्हणटा. हेचेर तुमचें कितें म्हणटा? कांयच वायट ना तातूंत. म्हाका दिसता एवरी पर्सन हेज अ रायट टू क्लेम द तिकेट. म्हाका दिसता राजेशूच न्ही आनी 2-3 जाणांनी जर क्लेम करत फोंड्या जाल्यार आमी चड स्ट्रॉंग जातले आनी जाका कोणाक तिकेट मेळटा ताका काम करप आनी ताणें काम करप आनी फुडें सरप. ओके, केतन भाटेकार आता काँग्रेसीचोच आसतलो काय फुडें आनी मागीर दुसरे पार्टीन बीन? तूं बी फुडें न्यूज डेलीतूच आसतलो की तूं आनी खंयच्या चॅनलार बी वतलो न्यूज डेलीत म्हणून आसतलो? तसोच केतन भाटेकार आसतलो. ओके, काँग्रेसीत म्हणून आसतलो. ओके, सो जर आमी पळयलें ओवरऑल इलेक्शनाच्या बाबतींत जर आमी पळयलें आसत जाल्यार तुमचें कॅम्पेनिंग चलतालें, तेंचे सगळ्यांचे प्रत्येकाचे आपले हांगासर येवन कॅम्पेनिंग करताले. जाल्यार तुमकां खंय दिसलें की बाबा हें इलेक्शन जेन्ना पोस्टपोन जालें तेन्ना तुमी खंय तरी कोर्टाक वचपाक जाय आशिल्लें असो सुदीन ढवळीकाराचो म्हणणें आसा आयज जेन्ना तेजी बायट घेतल्या तेन्ना. तुमी कित्याक गेले ना? रूल समजून घे. पोस्टपोन खंय जालें इलेक्शनाचो एक कॅन्सल जाल्लें आहा. न्ही खंयचें कॅन्सल जाला? कॅन्सल केन्ना जाला? कॅन्सल काल जालें न्ही. 6 म्हयने म्हाका एक सांग, 6 म्हयने इलेक्शनाक टायम आसता, त्या प्रमाणे ती डेट दिल्ली. ती डेट कोणें दिल्ली? ह्या गव्हर्मेंटान दिल्ली, इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियेन दिल्ली. सो आमी एज पर द प्रोटोकॉल अँड रूल आसा. काल आतां कॉपी आमकां लेट मेळ्ळा, आतां हांवें ड्राफ्ट सायन करून आमी धाडला, पण आतां ताका धाडून फायदो ना. दो वी वील चॅलेंज इन द सुप्रीम कोर्ट, बट ताचेर आतां काय अर्थ ना उलोवन, कळ्ळें तुका? आनी इट इज नॉट दॅट वी हॅव नॉट डन. एक गजाल समजून घे, इलेक्शन हे आज आशिल्लें, आज इतलेंच समजून घे. इलेक्शन हे आज आशिल्लें आनी काल ऑर्डर आयल्या. सो इट इज अ फेलियर ऑफ द गव्हर्मेंट इन टोटल. इट इज अ फेलियर ऑफ द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर. इट इज अ फेलियर ऑफ इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया. आनी ताजेर आनी उलोवन काय फायदो ना. सगळ्यांक खबर आहा इलेक्शन कित्याक बंद पडलें, कितें जालें तें, कळ्ळें तुका? सो इट इज अ फेलियर ऑफ द गव्हर्मेंट. काल तुमचो एलओपी जो आसा जावं एल्टन आसा हांच्यान दोगांयनी मेळून सांगलेलें आसा 2027 उमेदवार बी न्हू, 2027 आमदार आमचो केतन भाटेकार म्हटला. आनी जेन्ना आमी राजेशाक विचारलें राजेशान सांगलें की हें तेन्ना खंय तरी एक तिडकीन तें म्हटलें आसतलें म्हणटा तो. हेचे कडेन कशें पळयता? आतां राजेशान कितें म्हटलां ताचेर हांव उलोवंक शकना. हांवें तुका परत सांगलां, राजेश इज अ गूड फ्रेंड ऑफ मायन. दोगांयनी मेळून आनी 4-5 कॅन्डिडेट्स सुद्दां तयार जाले फोंड्या. सगळ्यांनी मेळून एकवटीन काम करपाक जाय फोंड्या काँग्रेस हाडपा खातीर. आतां उरली गजाल लिडर ऑफ ऑपोजिशनाची आनी एल्टनाची. आय थिंक दे आर मॅच्युअर्ड लिडर्स, कळ्ळें तुका? दे नो हाव टू कंट्रोल देअर इमोशन्स अँड सेंटिमेंट्स. ते जिखून आयिल्ले आमदार, आमी जिखूना. एसेंब्लीन तो लिडर ऑफ ऑपोजिशन, तो गोंयाचो सगळो ऑपोजिशनाचें काम ताणें सुंदर तरेन ताणें काम करून घेतलां. तो एल्टन आनी आमचो कार्लोस साहेब घरांनी भोंवल्या, तांकांय रिस्पॉन्स कितें आसा तो म्हाजो खबर आसा, कळ्ळें तुका? सो तांच्यांनी कितें चिंतून उलयलां आसतलें तें तांचो प्रॉब्लेम. आय कॅनॉट टॉक अबाउट द मॅच्युरिटी बिकॉज दे आर द लिडर ऑफ ऑपोजिशन. एल्टन बाबूय बऱ्या मतांनी जिखून आयला. सो तांचे मनांतलें तें उलयलें आसतलें आनी तांच्यांनी डायरेक्ट म्हाका एमएलए म्हटलो हें म्हाजें भाग्य. जो एक आमदार लिडर ऑफ ऑपोजिशन जेन्ना ते उलयता, सो वाय शूड आय से एनीथिंग रॉंग? आय एम व्हेरी हॅपी विथ द सपोर्ट दे हॅव गिवन. सेम वे आय एम हॅपी विथ द सपोर्ट वॉट राजेश गिव मी एज राजेश वेरेकर वॉट ही गिव मी. ओके, प्रत्येकान आपलें आश्वासन दिल्लें आनी स्ट्रॉंग आश्वासन म्हणटा तें म्हटल्यार मॅनिफेस्टोचें स्ट्रॉंग आश्वासन दिल्लें तें म्हटल्यार आयडी हॉस्पिटल. तुमी खंय तरी आयज निवडणूक जावना म्हणटकीर तुमी खंय तरी मुखार पावपाक ना. सरकार हें भाजपाचें आसा. आतां दिल्लें आश्वासन हें पूर्ण करतले काय? जे हॉस्पिटल आसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल 7.5 वर्सां हांव राजकारणान 2017 पासून आसा आनी 7.5 वर्सां हांव सारको एग्रेसीव आसा. अजून पर्यंत कांय जालें ना. आनी आयज हे लोक भोंवतात, सीएम दिसता जाल्यार तो दिसय ना बाबडो अजून फोंड्या. सो आतां फुडें सगळें पळोवया मार्गी जाता तें थोड्या दिसांनी. मातसो राव मरे, यू वील गेट टू नो एवरीथींग. ओके, थँक्यू.